आयज जो टॉपीक जो आसा म्हापशा शहरा बद्दल जे गेली 15 ते 20 वर्सां आनी 25 वर्सां जायत येयली आमचो रिस्पेक्टेड आमचो माजी फ्रांसीस बाब डिसोजा MLA हांगा म्हापशा शहरान निवडून दिताले म्हापशेकार आनी तेजे तो देवा कडेन वचून आतां तेजो चेड्या कडेन म्हापशा शहराची आमी म्हापशेकारांनी ताका MLA म्हणून निवडून दिलेलो आसा. त्या बद्दल आमी आयज म्हापशेकारा समोर येयलेले आसा प्रेस मिडियाक आनी मिडिया इलेक्ट्रॉनीक मिडियाक सांगता जो आयज हांवें म्हापसा जो वयर यात्री निवास म्हणून एक म्हापशेच्या आमदाराच्या घरा कडेन वयता आसतना एक जागो आसा घराक वयता आसतना लेफ्टाक जागो आसा आनी तो खाली आसा खूब वर्सां जाली आनी एक एप्लिकेशन केला गव्हर्मेंट ऑफ गोवा डायरेक्टर ऑफ म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेटराक की तो जागो खाली आसा तो म्हाका भाड्याक दिवपाचो म्हणून कित्याक तेजे वचून हांव सरकाराक उत्पन्न दिवपाक करता तो सरकार म्हाका दितलो जाल्यार म्हाका खबर ना पूण आयज परिस्थिती जी आसा म्हापशेचे MLA जो बाब जोशुआ डिसोजा जो आसा तेजी अशी परिस्थिती येयल्या म्हापशान की तेंच्यांनी जो जागो म्हापशेकारांक जो दवरलेलो कोमिंदाचे जागे आसूं किंवा गव्हर्मेंटाचे जागे आसूं तेंच्यांनी आयज भायल्या लोकांक दिल्लेलो आसा आनी आयज म्हापशेच्या आमदाराची अशी परिस्थिती येयलेली आहा की तेका आयज परिस्थिती अशी जाल्लेली आहा की BJP सरकारान आसून मोसुंडीचो जागो जो दत्तावाडी जो आसा लेफ्टाक आनी रायटाक तेणी एक रायटाक एक जागो घेतलेलो आसा तो बी कसो घेतलेलो आसा की भाडेपट्टीचो जागो घेतलेलो आसा आनी तेका म्युनिसिपालिटीचे हेतूनसून परमिशन दिला काय म्हाका खबर ना भाडेपट्टीचेर म्हणजे कितें रेंटाचेर घेतलेलो आहा लॉंग लिजाचेर घेतलेलो आसा सो तेतूनसून तेणी आयज म्हाका खबर ना की म्हापशेच्या आमदाराक परमिशन TCBचे लागता काय लागना ते कायदो म्हणटा तो सगळ्यांक सारको आसपाक जाय न्ही पूण तेणी जर स्ट्रक्चर जे उबे जे केल्लेले आसा ते तुमकां हांव दाखयता ह्या हितूनसून फोटो माध्यमांसून की हे तेजे स्ट्रक्चर जर म्युनिसिपालिटीच्या भितर जर आमी सादो घालून जर परमिशनाक जर एप्लाय करपाक जर गेले जाल्यार म्युनिसिपालिटीचे जे कावन्सिलर जे बसलेले आहा ते आमकां सांगता की गाड्यांक परमिशन आमी दिना पूण म्हापशेच्या आमदाराक हो स्ट्रक्चर उबे करपाक फॅब्रिकेशन हो जागो जो आसा ती मोसुंडीची कमिटी जी आसा ही मोसुंडीची कमिटी दत्तवाडीची कमिटी जी आसा आयज तेंच्यांनी आयज तेका 3 वर्सांची म्हाका दिसता टर्म पिरियड आहा अध्यक्षाक 3 वर्सांचो टायम पिरियड आसता अध्यक्षाक ती मोसुंडीची कमिटीचेर रावपाक पूण तेका जनरल बॉडी मिटींग म्हापशेकारांनी घेतल्या काय घेवंक ना ही म्हाका खबर ना पूण 3 वर्सांचो टायम पिरियड आसून जर म्हापशेच्या आमदाराक 5 ते 10 वर्सांचो तेणी आज लॉंग टर्माचेर लिजाचेर तो जागो भाडेपट्टीचेर दिल्लो आसा तो लाखांनी पयसो 50,000 दिल्या म्हयन्याक 1 लाख रुपया दिल्या हें आमकां खबर ना पूण आयज आमचो सांगपाचें तात्पर्य कितें आसा की जर पयशे मोसुंडीक जर वर्साच्या वर्साक जर म्हयन्याच्या म्हयन्याक भाडें जर मेळटा दत्तवाडी स्मशान भुमीची कमिटी जी आसा ही कमिटी पयशे घेवन ते कितें करता जर एकटो कोण मेलो कोण एक्सपायर जालो तर ती लांकडां प्रत्येका कडसून 2,000 3,000 5,000 घेता पूण हे म्हयन्याच्या म्हयन्याक भाडें घेवन मुसुंडी जर म्हापशेकारां कडसून घेता म्हापशेच्या आमदारा कडसून तिणें आतां भाड्याक घेतल्या आनी कोणाक हेज्या पयलीं घेतलेले ते पयशे मुसुंडी कितें करता जर मुसुंडी जर गव्हर्मेंटा कडसून जर सारकी करपाक येता प्रत्येक गोंयान जी मुसुंडी जी आसा न्ही हे गव्हर्मेंट तेजेर एक्सपेंडिचर करता एक्सपेन्सीस करता आनी मुसुंडी सारकी करता हे पयशे कलेक्ट करून जर मुसुंडी आपल्या कडेन दवरता जाल्यार म्हापशेकारांक हांव तरी म्हणटा रिक्वेस्ट करता मुसुंडी कडेन या मुसुंडीच्या कमिटी कडेन अध्यक्षा कडेन आनी मुसुंडीचे मेंबर जे आसा तेंचे कडेन हांव रिक्वेस्ट करता जे कोण मरणा फुडें जी लांकडां जी लागता आमच्या एका मयताक जी लागता विधीक जी लागता ती त्या पयशांसून म्हापशेकारांक तेंच्यांनी आयज फ्री दिवपाची कित्याक लागून तुमकां जर इतले जर पयशे जर मेळटा तर पयशे तुमी काय डेव्हलपमेंटाक यूज करना गव्हर्मेंट यूज करता गव्हर्मेंट दिता पयशे ताका लागून म्हापशेच्या आमदारान मोसुंडीचे जाग्याचेर लक्ष घातलें म्हणून आमकां वायट दिसता पळोवंक गेलें जाल्यार हांव वैयक्तीक तेजे धंद्याचेर येना म्हापशेच्या आमदाराची परिस्थिती अशी जाल्लेली आसा की म्हापशेच्या आमदारान तेजे कडेन किया शोरुमाक डायरेक्टर कोण तरी पार्टनर म्हणून आसा तो सावथ गोवाक तेणी वेर्ना इंडस्ट्रीक तेणी थंयसर जागो घेतलेलो आसा तेका थंयसर तेजी वेर्ना इंडस्ट्रीक किया शोरुमाक घेतलेलो आसा तो बी IDCचो परत म्हापशान करसवाड्याचेर घेतलेलो आहा तेणी करसवाडे तो छत्रपती शिवाजी महाराजाचो फाटल्यान इश्यू जाल्लो तोणा समज धाकटुले गाडे जे आसले थंयसरू तेणी गाडे वेकेट केल्लेले आहा थंयसर आनी तेज्या फाटल्यान शोरूम तेजो किया शोरूम घेतलेलो आसा पळय आतां MLA हे नात्यान म्हापशेचो आमदार स्वताची आस्थापना स्वताचे जर डेव्हलपमेंट जर करता तर म्हापशेकारांचे डेव्हलपमेंट करपाक हो म्हापशेचो आमदार केन्ना रावलेलो आहा
हे आमकां म्हापशेकारां समोर प्रश्न पडटा. तुम्ही दत्तवाडी मसोंडी कडेन पळयता आसतना तेणी 2 फावटी रस्त्याचे हॉटमिक्स करून घेतले. घरा कडेन वयता आसतना तेज्या पळोवंक गेल्यार तुमी रस्ते तेजे पळोवंक शकता. म्हापशेच्या आमदाराच्या घरा कडेन तुमी रस्ते पळोवंक शकता, किया शोरुमा कडेन रस्ते तुमी पळोवंक शकता आनी तेजी आस्थापना खंयसर आहा थंय तुमी रस्ते पळोवंक शकता. पूण म्हापशेकारांची परिस्थिती आयज तुमकां फोटो आयज दाखयता. हो एक फोटो तुमी पळोवंक शकता. म्हापश्यान जे कचरो आसा, हे जे एकठांय जाल्लो आसा, हो एक तुमचे कडेन अशे फोटो तुमकां हांव कितले तरी दाखोवंक शकता. म्हापशेचें डेवलपमेंट जे आहा हे म्हापशा म्हणजे BJPचो सरकार जो आसा, डेप्युटी स्पिकरा कडेन आयज पोजिशन आसा, तर म्हापशेकार इतले फाटल्यान कित्याक लागून पडले हे म्हापशेची परिस्थिती आयज. तुमकां फोटो वीच दाखयता. आयचे सकाळी 7:30 फोटो काडलेले आयज व्हरून तुमकां दाखोवंक शकता. आयज म्हापशेचे हे फोटो सहीत तुमकां हांव सायड इन्स्पेक्शन दिवंक शकता. ही म्हापशेची परिस्थिती आसा. हो एक जालो फोटो. हे पळोवंक गेले जाल्यार हो आयचो 17चो आयचोच फोटो. म्हापशेची परिस्थिती 2 जाले. हे तुमकां म्हापसा कदंबा बस स्टँडाची परिस्थिती. ही म्हापसा कदंबा बस स्टँडाची हे तुमी BJPचे आयज पासून सिंबल तुमी पळोवंक शकता. अजून आसा थंयसर. हे आमी वैयक्तीक म्हापशेच्या आमदाराचेर वचना, पूण म्हापशेकारान जर ताका निवडून जर दिल्लो MLA येनात त्यार, तर म्हापशेची परिस्थिती वायट कित्याक आसा हे आमकां भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान जो BJPचो अध्यक्ष जो आसा काय जर सदानंद बाब तानावडे, तुका हांव रिक्वेस्ट करता, 2 फावटी एका जाग्याचेर रस्त्याचे 2 फावटी रिसर्फेसिंग हॉटमिक्साचो जाता, तर म्हापश्यांचे इतर भितरले रस्ते जे आसा आयज जे परिस्थिती अशी जाल्लेली आसा ती पळोवंक शकता तुमी. आनी हे फोटो खूब हांव दाखोवंक गेले जाल्यार. आनी हो जो बोर्ड जो आसा तुमकां दाखयता हांव, हो इनॉग्रेशन बोर्ड यात्री निवासाचो. आमचे बाब जोशुआ जो आसा MLAच्या घरा कडेन वयता आसतना सायडीक मरे यात्री निवास म्हणून थंय जागो गव्हर्मेंटान एक्वायर केलेलो आसा. आनी तो जाग्याचो ही बोर्डाची परिस्थिती तुमी पळयात तर हे यात्री निवासाची वाट आमी केन्ना पळोवपाची. पूण त्या जाग्याचेर बोर्ड जो लायलेलो आसा न्हू, तेजेर हांवें स्पेशल एप्लिकेशन केल्लेलें आसा की तो जागो म्हाका भाड्याक ऑन लॉंग टर्माचेर म्हाका दिवपाचो म्हणून. आनी एप्लिकेशन केल्लें आहा. थंय तुमकां आनी एप्लिकेशन आयज वॉट्सॅपाचेर हांवें फॉवर्ड केल्लेलें आसा. तेन्ना म्हापशेचो आमदार जर दत्तवाडी स्मशान भुमीच्या कुशीक जर भाड्याक घेवंक शकता, तर हो जागो म्हाका तर स्वता बिजनस करपाक हांव गोवोरमेंटाकूय पयशे खाली जर आसा जाल्यार हांव दिवंक शकता न्ही. तर प्रत्येक म्हापशेकारां कडेन हांव मागतां की आयजची म्हापशेची परिस्थिती जी आयज आसा आनी जे आयज मसुंडीची कमिटी जी आसा म्हापशेकारांची आमची, तांकां हांव रिक्वेस्ट करता की प्रत्येक म्हापश्यान जो कोण गोर गरीब जर मेलो तर तेंचे कडेन लाकडाचे पयशे तुमी घेवपाचे न्ही. कित्याक जर तुमकां हे जर पयशे कमिटीक जर कलेक्ट जाता. आनी एक गोश्ट सांगूंक करता हांव की ते कमिटीक जर पावर जर आसा, 3 वर्सांक जर कमिटी जर अध्यक्ष जर आसा, तर 10 वर्सांक किंवा 5 वर्सांक तुमी लिजाचेर एग्रीमेंट कसो करूं शकता. सगळे म्हापशेकार आसा. तर म्हापशेच्या आमदारा कडेन अशी परिस्थिती जाल्या की म्हापशेचे जागे एंटायर जे आसा न्हू, म्हापशेच्या आमदारान हे आमचे भायले भाव जे येयलेले आहा कर्नाटकासून महाराष्ट्रासून भाव येयलेले आहा, कोमिजाचे जागे हे तांकां जागे दिल्लेले आसा. आयज पासून इल्लिगल म्हणून तांकां करता. आयज पासून तो कायदेशीर तो करिना. इलेक्शनाच्या आदले दिसा म्हापशेचो आमदार लोकांक भंय घालता, तुमी जर आमकां जर वोटींग जर करिना ही आमी तुमची घरां मोडटले म्हणून. म्हणून हांव ताका आयज ह्या प्रेस माध्यमांसून, प्रिंट मिडिया आनी इलेक्ट्रॉनीक मिडियासून ताका सांगूंक करता, तर तेंची जागो तुमी लिगली केन्ना करपाक रावतलो. पूण आयज म्हापशेच्या आमदारान स्वताचे पांय घट्ट करपाक आयज कोमिजाचे जागे आयज घेतलेले आसा आनी आपली तेणी बेस तयार केलेली आसा. बेस तयार करता आसतना वोटिंगूय तयार केलेली आसा. तेज्या बरोबर धन्य आपूण प्रस्तावीत केलेले आसा. पूण म्हापशेचे मसुंडीचे जागे जर BJPच्या सरकाराचे इतले स्थळाक पावले की मसुंडीचे जागे सुद्दां तांकां भाड्याक घेवचे पडटा. अशी परिस्थिती वायट जाल्लेली आसा. मसुंडीचे जागे हे खरोखरच म्हापशेच्या आमदाराक सोबता काय सोबाना हो मोठो प्रश्न पडटा. आमी आयज प्रत्येक म्हापशेकारा कडेन मागता आमचे डेवलपमेंट म्हापशेचे परवरी पेक्षा शिवोले पेक्षा आयज तुमी पळोवंक शकता म्हापसा बोडगेश्वर आमचे टेम्पल जायना फुडें तो रस्तो तुमी मायकलाचो रस्तो पळोवंक शकता. तेजे आज तेणी परत तेजेर हांगा डेवलपमेंटाचेर येता आसतना 2 वर्सां पयलीं म्हापशेच्या आमदारान गांधी सर्कला कडल्यान आमी जेन्ना कलांगूट रोडाक वयता उजव्या सायडीक शॉपां आसलीं, ती शॉपां मोडून 2 वर्सां जालीं. ते तरी खंय तरी 4 पयशे करतले आसले. तुका जर डेवलपमेंट करूंक जाय आसलें तर ती शॉपां तूं कित्याक लागून मोडली, तर एटलीस्ट 4 पयशे ते करतले म्हणून तूं कितें केलें. पूण म्हापशेच्या आमदाराचें थंय उजव्या सायडीक शेत आसा. आयज पळोवंक गेल्यार थंय प्रायवेट फॉरेस्ट जाल्लेलें आसा. तुमी पळोवंक शकता. ताका सुद्दां झाडां सुद्दां कापता आसतना परमिशन घेवची पडटली. आनी उजव्या सायडीक जे डेवलपमेंट करूंकूच ना तें करूंक ना. पूण आयज परिस्थिती म्हापशेच्या आमदारान स्वताची बेस तयार केल्ली आसा.
ताका लागून म्हापशेच्या आमदाराक जर म्हापशेकारांनी निवडून जर दिल्लेले आहा तर म्हापशेचें डेव्हलपमेंट हे केन्ना जातलें आनी मसुंडीचो जागो जर तेणी आयज घेतल्या तर परिस्थिती भारतीय जनता पार्टी सरकाराची MLAची ही परिस्थिती जर आमच्या लोकांची परिस्थिती कितें आसतली हो मोठो प्रश्न पडटा. म्हणून आयज हांवें प्रेस मुद्दम एड्रेस केलेलो आसा. ताका लागून प्रत्येक म्हापशेकारांनी मसुंडी बद्दल जो जागो जो आसा न्ही मसुंडीचो ताका रेंट जर म्हापशेचो आमदार जर दिता जो रेंट जो आसा तो मसुंडीचे कमिटीन जे पयशे जे मेळटा न्हू प्रत्येक पूण मराना फुडें गोरगरिबां कडेन पयशे जर जायना ते पयशे थंय इन्क्लूड करपाचे आनी आमच्या म्हापशेकारांक हें करपाचें म्हणून हांवें प्रेस एड्रेस केलेलो आहा. थँक्यू. देव बरें करूं. म्हापशाची जी मसुंडी आसा तांकां कमिटी आसा तुमी खोल्ले रावता खोल्ले तुमची मसुंडी आसा तुमी इतक्या आमदाराचेर डायरेक्ट आरोप करीत हांगा हो प्रश्न हाडपाक कारण कितें कित्याक ती कमिटी कांय उलयत ना आनी तुमी हांगा प्रेस कॉन्फरन्स तांकां म्हणजे तांकां आतां कमिटी आसल्या कारणान तुमी खंय तरी विश्वासान घेतला की आपूण म्हापशाच्या मसुंडेक प्रेस कॉन्फरन्स घेतला पळय हांव खोर्लेन जर रावता एक म्हापशेचो रहिवासी आनी म्हापशेचो आमदार हे म्हापशेचो सिटीजन हे नात्यान तो MLA आसा पूण ताका समान आसले मसुंडीचो जागो भाड्याक घेवप कित पर्यंत खरें आसा. जर तेणी जर स्वताहून इकतो जर घेतलेलो गोश्ट वेगळी आसली न्ही. मसुंडीचो जागो हो बफर झोनांत पडटा बफर झोनांत पडटा आनी IDCचे कुशीक आसा. बफर झोनाचो जागो जर गव्हर्मेंट ऑफ गोवा म्हापशेच्या आमदाराक इतलो पावरूच ना हांव आजूच सांगता कितलो MLA जालो जर सिटीजन ऑफ गोवा आनी सिटीजन म्हापशान हांव हे तरेन ताका प्रश्न विचारूं शकता. मसुंडीचे जागे जर आमी एक्वायर करून दवरलेले आसा ते जो स्वताचो बिझनेस जर तो आस्थापीत करूं शकता. मेन म्हणजे KTM जो शोरूम जो आसा न्ही ताका KTMचो शोरूम जो आसा हो जाग्याक पयलीं KTM शोरूम घालता आसतना ताका वर्कशॉप दाखोवचो पडटा. पयलीं त्या कंपनीन ताका कसो KTM शोरूम घालपाक दिलो मोठो प्रश्न पडटा न्ही. हांव म्हापशेच्या आमदार पर्सनली जाग्यार ना. जर हांव जर खोर्लेन जर रावता आमची स्पेशल मसुंडी आसा आमचे सरावंडींग आमचे जागो खूब आसा. तेजे वयर ऑलरेडी म्हापशेच्या आमदारान तेजे फ्रांसीस डिसोजान एक मनशाक न्हू 10 मनशाक न्हू 1000 लोकांक थंय जागो दिलो कमी जातचो जागो दिलो. ती मसुंडीची आमी एक्सपॅन्ड करून पयलींच घेतले. आमकां खबर आसलो तो एक्सपॅक्ट आनी ते एक्सटेंड करून ते खातले आसले म्हणून बाकीचे लोक पूण आमी पयलींच कंपाउंड घालून घेतलो. गव्हर्मेंटान आमकां ते डेडिकेट करून दिले. आमी मसुंडी बऱ्या हितून लेटरायट हितूनसून बांदून घेतली नाल्यार तो जागो घेतलो आसलो. म्हणून ताका लागून दत्तावडी कुशीक जो जागो आसा न्ही हो मसुंडीचो जागो खंयच्या पद्दतीन म्हापशेच्या आमदारान घेतलो ताका सोगोंक जाय आसलो न्ही. म्हाका अधिकार आसा म्हापशे दत्तवाडी जर आसा दत्तवाडी एरिया कुशीन पडटा खोर्ले एरियान कुशीन पडटा न्हू म्हापशेकार हे नात्यान हो प्रश्न हांवें विचारलो आसा. कित्याक आमी जें काम करता हें म्हापशेकारांक लावून करता. वैयक्तीक म्हापशेच्या आमदाराचेर हांव अजिबात रागार ना. फक्त ताका इतलें विचारलें MLA हे नात्यान तुका सोंपता काय म्हणून. कमिटीक जर कांय ऑब्जेक्शन ना कमिटी मसुंडीची कमिटी जी आसता न्हू मसुंडीची कमिटी प्रत्येक घरा म्हापशान जे आसा न्हू प्रत्येकाक तेणी कॉन्फिडन्सान घेतले कमिटीन. हांगा अशें शेअर होल्डर ना हांगा कोण म्हाजन ना मसुंडीक म्हाजन नासता शेअर होल्डर नासता. तेंच्यांनी एक कमिटी केलेली दत्तवाडी आनी तेंच्यांनी गव्हर्मेंटाक प्रपोजल घातलेले आनी ती मसुंडी बांदलेली आनी ती जागो मसुंडीक लागून दवरला. पूण जे कमिटीक अधिकार असो ना की ताका 3 वर्सांक तो अध्यक्ष आसा 10 वर्सांक दिवपाक किंवा 5 वर्सांक दिवपाक कमिटीच्या अध्यक्षाक पावर ना. आनी जे पयशे जर घेतले ते पयशे सरकार मसुंडी सारकी करता न्हू. जर लोकांक लाकडां ते पयशे जर मसुंडीक जर येता तर स्थानीक जे लोक मरता न्हू तांकां फुकट विधी करपाक दिवपाक जाय फुकट लाकडां दिवपाक जाय थंयसरून ते पयशे घेता. पूण ते पयशे घेवन करता कितें हो मोठो प्रश्न पडटा. पयशे घेवन गेल्यार तेंच्यांनी ऑडिटार दाखोवपाची इतले आमी खर्च केला. म्हणून हांव म्हापशेच्या आमदाराचेर बिलकूल पर्सनल रागार ना. पूण तो जागो मसुंडीचो जागो घेवप कित पर्यंत खरें आसा म्हणून आमी तेजेर आज एड्रेस केलेले आसा. सचिन प्ले आतां संजयान उलयलें ते सारकें हांवें ते दिसा न्यूज केल्ली ती हांव आनी म्हाजो फ्रेंड आसलो आमी अशें येताले हांवें ती पयली थंयसर भितर शेड बांदता ती तेज्या पयलीं थंय पायपां बी दवरताले ते कोणाक दिली लिजाकूच दिल्ली हेंच्यांनी. म्हाका दिसता ती तेंच्यांनी काडली आतां आनी हांगासर आतां शेड बांदता. शेड म्हणजे एक्चुली काय केलां शेड घातल्या प्लस तेणें पिलर घातल्या थंय आनी तेजेर ते वयर काडला थोडे. हांवें तेन्ना तो हांवें पयलें आरे म्हणलें कोणाक दिल्या कशी कितें पण थंय कशें ती आमची मुसुंडीची जागो. आतां गिरीश बाबान म्हटलें तशें की कमिटी घेना पण कमिटीन खरें कॉन्फिडन्सान घेवंक जाय आमकां लोकांक. तुमी दिया आमकां दिल्या बद्दल कांय ना
पण तुमी कोणाक सांगल्यात की बाबा अमके वर्साक ती लिजाक दिल्यात, कोणाक लिजाक दिल्या, कशी कितें दिल्या ती, तेचो ठालमेल कोणाक कांय ना. हांवें फाटल्या दिसांनी एकट्या कमिटीच्याच मनशान म्हाका सांगलें की आपणें म्हणलें तेजेर सायन मारूंक ना, ते हेका सायन मारूंक ना म्हणून सांगलें. तेजें हांव नांव कोणाचें ते हें करिना, पण तेणें सांगलेलें की आपणें ती सायन मारूंक ना, आपल्याक तें ना म्हणून, आपल्याक ऑब्जेक्शन ना म्हणून. पण कशी दिल्यात तुमी? हांवें ते सांगलेलें की तुमी प्रेस कॉन्फरन्स घेया, आमच्या लोकांक आफयान, म्हापशेच्या लोकांक आफयान, कोण येवं ना येवं, तांकां तुमी सांगा की बाबा आमी अमक्याक दिल्या म्हणून. आनी हांव स्पेसिफाय सांगता की आमच्या मनशाक कित्याक दिनात तुमी? आमच्या मनशाक दियात मरे, भायले हांकां दुसऱ्या समाजाच्या हांकां तुमी दितात, आमच्या लोकांक ना. अरे थंय तुमी एक इंडस्ट्री धाडा मरे, तुमच्या कडेन कॅपेसिटी ना इंडस्ट्री धाडपाक, थंय येदो व्हडलो जागो आहा तो इंडस्ट्री धाड, आमच्या लोकांक थंय कामाक लाया मरे. बारीक स्केल कसली इंडस्ट्री धाडा तुमी, काडटाना आनी तुमी रेंटाक तुमी दुसऱ्याक दिता, तेंच्या जागे आमकां दितले ते रेंटाक मागीत जाल्यार. हें कितें, हें फकाणां जाल्ल्या ही, कोणाक कांय पडलेलें ना. आनी आमचे म्हापशेकारूय उग्यान कोणाक विचारचे दिल्या रे, आसूं रे, की अरे आतां संजयान म्हणलें तुमी तेजेर जागो तुमी दिल्यात, इतले तुमी हे तेजेर तुमी केन्ना मिटींग आपयल्यात, लोकांक सांगल्यात तुमी हो अमको हो प्रॉफीट येयलो, आमी हेजेर आतां कोण सामको गरीब आहा तांकां आमी जवळ तेजे मरण हें करच्या लाकडाचे बी आमी पयशे घेवचे, असो तुमी बेनिफीट कितें आहा तुमचो? बेनिफीट कांय ना. कसल्या ताका तुमी कितें हिशोब आतां तो तुमी दाखोवंक जाय. तुमकां कमिटी म्हणून तुमकां आमी प्रतिनिधी म्हणून केला थंयसर, तुमची आनी म्हाजी प्रॉपर्टी न्ही ती. तेन्ना हांव हें करता की कमिटीक हेंच्यांनी तो स्पेसिफाय करचो कसो कितें जागो दिला तो, इतलेंच म्हाजें म्हणणें. कमिटी तुमकां कित्याक सांगूंक तेजें फाटलें कारण कितें वसंतीची जी कमिटी आसा ते पयलीं जेन्ना तेंच्यांनी लिजाक दिले, तशें तुमी म्हटलें की तेंच्यांनी आनी कोणाक दिवंक जाय आसलो. म्हापशेचो आमदार जोशुआ सिजर जेन्ना एप्रोच जाल्लो, हेच्या पयलीं आनी त्या जाग्यार कोण एप्रोच जाल्लो? सिम्प्लेक्स असलो, सिम्प्लेक्साक दिल्ले जायका जे रस्त्याचे आमचे सिवरेजचे काम केलेले न्ही तांकां म्हयन्याक 30,000 मेळटाले. तेजे फाटल्यान आनी एकट्या म्हापशेकाराकूच आसलो, तेजे भाडें मातशें कमी मेळोंक लागलो म्हणून कमिटीन दुसऱ्याक दिले. पण तेज्या बरोबर प्रश्न करता आसतना परत हांव कमिटीक विचारून करता, म्हापशेच्या आमदाराक तुमी दिलो, आमचे हेजेर वायट म्हणपाचें कांयच ना. फाल्यां सकाळी म्हापशेचो आमदार तर थंयसून भायर सरोंक ना, तर कमिटी जबाबदारी घेतली? कित्याक एकदां कोणाक लिजार दिल्या उपरांत ते कोर्टाक वयता. आतां म्हापशेचो आमदार कोर्टाक वयतलो काय वचून आमकां खबर ना, पूण तेजे कडेन आयज ती ह्या पावर आसा मरे. तो जर एका हेजेर म्युन्सिपाल्टी हेतून एका राती भितर स्ट्रक्चर उबें करूंक शकता, तर आमी म्हापशे लोकल लोकांक अशें मेळना न्ही. म्युन्सिपाल्टी त्रास करता, रेजोल्युशन घेवंक जाय म्हणटात, कावन्सील मिटिंगेक घालूंक जाय म्हणटा. हांगा कावन्सील मिटिंगेक घेतला ते पास जाला, कावन्सील मिटिंगाक अधिकार आसा मसुंडीचे भितर जागो जो आसा दिवपाक आमदाराक. मसुंडे आपल्या भितर डिसिजन कित्याक घेता? ना, मसुंडीचे ते आतां पळय, म्हापशा म्हणटकूच येदे व्हडले म्हापशा आमचे आसा, तांकां स्थानीक लोकांनी तांकां एक कमिटी दवरल्या, वैयक्तीक लोक लक्ष घालिना हेजेर. पूण हेजो वैयक्तीक लक्ष घालिना म्हणून हे कमिटीन तेजो एक फायदो घेतला पुरेपूर न्ही. कित्याक लागून ते मनीस ह्या सरकारा कडेन हे BJPचे समर्थक आसतले न्ही. हो प्रश्न तुमी कमिटी कडेन मांडलो की तुमी कित्याक ताका दिला? पळय, कमिटी कडेन मांडपाक आमी म्हापशेकार, आमकां मांडपाचो प्रश्न ना, आमकां उलोवपाक फ्रिडम ऑफ स्पीच आसा, आमी कितें उलोवंक शकता. म्हापशेकारांक कितें जाय तें, म्हापशेच्या आमदाराक म्हापशांत कितें जाय ती म्हापशेची परिस्थिती अशी जर आसा, म्हापशेची परिस्थिती अशी जाल्या, यार्डा कडेन वचून पळोवंक शकता, बाजारांत वचून तुमी पळोवंक शकता, बाजारांत गाडी पार्क करपाक आमकां ना. तेजे म्हापशेचे MLAचें लक्ष ना मरे. तेजे घरा कडेन ताका 2 फावटी ताका हॉटमिक्स करपाक कळटा, तेजी खंय आस्थापना खंयसर आहा ते परत परत ताका रिसर्फिसींग करपाक कळटा मरे रस्त्यांची. पूण म्हापशेंचे आमदार हे नात्यान ताका आमकां अधिकार आहा उलोवपाक, तेणी वैयक्तीक राग घेवंक फावना. ते जे कितें करता आसतना तेणी म्हापशेकारांक कितें केलां हें पयलीं उलोवपाक जाय आसलें न्ही, करपाक जाय आसलें. आमकां प्रेस घेवपाचें कारण कित्याक लागून प्रत्येक जाण म्हणटा अरे म्हापशेच्या आमदारा कडेन दुश्मनी आमी कित्याक लावन घेवया, BJP कडेन दुश्मनी कित्याक लावन घेवया. आमी BJP कडेन दुश्मनी घेयना. BJPचे सरकाराक कितें जाय, आमकां कितें जाय, गोंयच्या लोकांक कितें जाय हें आमी तांकां काजार घालता तेंचे आनी सांगता. आतां परिस्थिती वायट आसा म्हणटा म्हापशेकारांची एकदम, म्हणजे आमी उलोवपाचेच न्ही. आनी आमी जर उलयना फाल्यां म्हापशेचो आमदार आनी खंयचे तरी गोविंदाचे जागे घेतले. आयज आमचे तो हे ODPचेर तुमकां हांव दाखयता मुद्दम, ODPचो प्लॅन जो लायिल्लो आसा न्हू आयज मुद्दम. ही परिस्थिती अशी आसा न्ही, हे म्हापशेचे पळय ही स्लम एरिया दाखयले, ही स्लम. हांव म्हापशेच्या आमदाराक विचारता आनी गोंयच्या CMाक विचारता, म्हापशाक खोर्ले स्लम एरिया हो प्लॅन जो आसा हो आमी तयार करूंक ना.
हो म्हापशेच्या आमदारान तयार केला. म्हापशेच्या आमदाराची किंवा त्याच्या डॅडीची सिग्नेचर आसतली. स्लम एरिया, स्लम म्हणजे कितें, थंय मनीस रावूंक शकना, घाण आसा एरिया, ती स्लम एरिया हो पिंक कलर दाखयला. तुमी ही परिस्थिती म्हापशेची आमी दाखोवंक करता. कित्याक लागून हो प्लॅन लावपाचो कारण कित्याक हांवें जो तो जागो मागलोला दत्तवाडी इंडस्ट्री घरा कडेन वयता आसतना उजव्या सायडीक यात्री निवास आसा, कितकी तरी वर्सां जाली, ते लोकांक ऑलरेडी जागो दिल्लो आसा. थंय जागो दिल्लो आसा, कांदोळे सायडीक दिल्लो आसा थंयसर, थंय दिल्लो आसा, तांकां शिफ्ट थंय केलेले. आज पासून ते लोक खाली आसा मरे, ते लोक वोटींग करता, आमचं काय म्हणणें ना. पण जात्र यात्री निवास जो जागो आसा आनी हांवें मागलेलो मुद्दम लिजाक मागलेलो आसा की थंयसर जागो वेकंट आसा. आनी म्हापशेचो आमदार कितें करता, ताका मोसंडीक 50,000 1 लाख रुपया दितात. तेच पयशे जर तेणी जर हांगा जर घातलेले, डेव्हलप जर केल्ले जाल्यार ते पयशे म्हापशेकार गोवोरमेंट ऑफ गोवाक मेळटले आसले मरे. आमकां म्हापशेचे आमदार पळय, हांव परत सांगता म्हापशेकारांक, खंयचेच बीजेपीचे जितले MLA गोंयान जे आसा तांकां हांव वैयक्तीक रितीन सांगूंक करता, आमी जे कितें उलयता अभ्यास करून उलयता, आमी वैयक्तीक कोणाचेर रागार ना. पूण म्हापशेचे डेव्हलपमेंट गेली 25 वर्सां जाली, फाटल्यान कित्याक लागून आसा, फाटल्यान कित्याक लागून आसा हें पयलीं कळपाक जाय. शेवटचो प्रश्न होता आता आवाज तुम्ही उचललेलो आसा मसुदीचे ह्या सायडीक जो लिजार दिला घेतला आमदारान तेचेर त्याच्या दुसऱ्या सायडीक जो आसा पळय स्क्रॅप यार्डाक जागो दिल्लो आसा लिजार तेचेर आवाज कित्याक उठोवना तुमी, हेचेरूच आवाज कित्याक उठयला? तोय जागो दिला पळय तो एक्चुली आतां स्क्रॅपाचो आमचो जागो काय तो अजून आमकां कळोंक ना. कित्याक ताका कॉम्पाउंड आसा मदीं आनी कॉम्पाउंडा हेवटेन आहा तो, आनी हो जागो आहा पळय हेवटेन हे आतां हय, पण तो आतां एक्झॅक्ट खबर ना सारको दिला कित्याक हो लिजाक दिला तो आमकां खबर आसा. हांवें ते हिसाब हे दिल्ली पळय तेजेर हांवें म्हटलेलें की तोय लिजाक दिला म्हणून. तोय लिजाक, पण तेच तुका सांगता न्ही आमी, आमकां हेंच्यांनी हांव म्हणटा कितें, हांव एकटो म्हापशेकार म्हणून आमच्या म्हापशेकारांक तुमी कॉन्फिडन्सान घे, जागो दिया, दिल्या बद्दल म्हाका कांय ना, पण आमच्या लोकांक दिया मरे तुमी. भायल्या लोकांक तुमी हेवटेल्ल्या तेवटेल्ल्या लोकांक कित्याक दिता? आमचे लोक घेवपी ना जागे. तेंची ना, कमिटीची चूक आसा, कमिटीची. हय, हांव त्या आमदाराची हेचेर आमचो वैयक्तीक कांय ना. हां, कमिटीची चूक. तुमी कमिटीन कॉन्फिडन्सान घेवंक जाय लोकांक, म्हापशेकाराच्या लोकांक घेवंक जाय. हो तुजो आनी म्हाजो जागो न्ही, आनी कोण अध्यक्ष सेक्रेटरी आहा तेजो जागो न्ही हो. आमकां म्हापशेकारान तुमी एक मिटींग आपयात, एक जनरल मिटींग आपया, असो असो इश्यू आहा तेन्ना आमी अशें दिवंक जाय. जनरल बॉडीन तुमी हितून मिटिंगाक मान्यता घ्या मरे, दिवचो काय ना तो. तूं काडटा आनी तेका दिता हेका दिता, आनी कितें बाबा कशें कितें क्लोज आहा तो कोणाक सांगला तुमी? कोणाक सांगूंक ना न्ही. आनी मेन एम्स एंड ऑब्जेक्टीव ऑफ दीस कमिटी जे आसा न्ही, रजिस्टर आहा म्हाका खबर ना कमिटी ते रजिस्टर आसतना तांकां सगळें हे घेवपाक, हे डिसिजनां घेवपाक पयलीं अधिकार आसपाक जाय. जर आमदाराक जर दिलो जाल्यार हे दिवं शकता काय दिना, तेंच्या भितर एम्स आनी ऑब्जेक्टिवा भितर बरयलेले आसा हो मोठो प्रश्न पडटा. पूण ताका जागो जर दिलो, फाल्यां सकाळीं जर भायर सरोंक ना आनी तेजें परमनंट स्ट्रक्चर जर उरलो आनी फाल्यां सकाळीं मिनिस्टर जालो किंवा चीफ मिनिस्टर जर म्हापशेचो आमदार जालो, फाल्यां सकाळीं कोणाक धाडस आसतली तेजे खाली करपाक, हो मोठो प्रश्न पडटा. तेन्ना कमिटीन म्हापशेकारांक एफिडेवीट बरोवन दिवपाक जाय की जबाबदारी आमी घेतलेली आसा, म्हापशेचो आमदार हो टर्म सोंपना फुडें हो खाली करतलो म्हणून. जर भायर सरोंक ना जाल्यार कमिटीक आमी रिस्पॉन्सिबल धरतले एज अ म्हापशेकार नात्यान. जर हांव जर खोर्लेन जर म्हाजें मयत जर फाल्यां जाल्यार म्हापशा खोर्ले मुसंडीन म्हाका हें करतले, पूण हे खोर्लेन सुद्दां आमी अशें करून दिवचें ना. पण म्हापशान आसून म्हापशेचो सिटीजन ह्या नात्यान आनी म्हाका फ्रिडम ऑफ स्पीच हांव उलोवपाक, हांवें वायट उलोवंक ना, कोणाक गाळी सोंक ना, काय करूंक ना. फक्त म्हापशेकारांचे फक्त कान उगडल्या की म्हापशाच्या शहराची म्हापशेचो आमदार लक्ष घालिना, स्वताच्या डेव्हलपमेंटाचेर वयता म्हणून आमी एक प्रेस घेतलो आसा. आता पळय ही मोसुंडी तेणी कुशीचे ते कुठे डिझॉल्व दिवंक कित्याक दिवं, पूण हांवें तें कंस्ट्रक्शन पळय केल्लेलें आसा, तो फिक्स कंस्ट्रक्शन केल्लेलें आसा. फाल्यां तो जो कोण दिसो आहा तो कोणूय आसो, एक आमदार आसो मिनिस्टर, ते कोण सादो मनीस आसो, तितून काडून व्हरतलो काय म्हणटा हांव. इतको तो खर्च करता, तो 3 वर्सां करता काय 5 वर्सां करता काय लायफाक करता तो खर्च. आतां तर ते पयस फॅक्टरी केला तेच्यानी ते अशें दिसता की ते लायफ केल्लेलें अशें लॉंग टायम ते शॉर्टकट करूंक ना. तर हे कमिटीन तेन्ना दितना कमिटीन ताका पयला काय म्हणटा हांव थंयसर तें काम कित्याक केल्लें आसा. थंय पयलीं 1-2 रूम आसले, त्या रूमात जे छप्पर आसले ते छप्पर ना जाल्लेले आसा. हांव म्हणटा तें हेणी दिवचे हाडली जाल्यार स्वता कमिटीन बांदून ती दिवचे हाडली. कित्याक ती बांदून जाल्यार तो मागीर मिनिस्टर जो आसलो तो PM जो आसलो ते लावन कित्याक आमचे रुची प्रमाणे आमच्या भायर
करता बांदता आनी तूं डिस्ट्रेस करता फाल्यां एक कमिटी कडेन तेणी डिस्ट्रेस मागलो जाल्यार दिवपाक जातलें काय म्हणटा हांव. तेन्ना ही कमिटी म्हापशाची जी कमिटी आसा ती मुसोलिनीची कमिटी आसा तेजें एकूच काम आसलें कितें तेका लिडर दिवच्या पयलीं तेंच्यांनी एक पब्लीक नोटीस करूंक जाय आनी तेणी सांगूंक जाय बाबा हे अशें कोण तरी हे आमचे लिडर मागता तेन्ना आमी दिवचे काय ना दिवचे. तर आमचे प्रश्न असो हांव तुमचो कमिटी कशें सांगता कितें अजून तुमचे स्टॉप तेजे करात आनी स्वता तुमी तुमच्या हातीन घेयात जे कितले डिस्प्यूट तुमी करात कमिटी तर्फे आनी तो तुमी भाड्याक दियात जाल्यार तो फायदो आसतलो. तर तेका जर दिले आनी तेणी फाल्यां आपूण स्वता जर बांदले जाल्यार फाल्यां तो भायर सरपाक आमकां म्हापशेकारांक खूब त्रास जातले आनी आमचो ती जमीन अशी फुकट वयतली. म्हणून हांव इतलेंच म्हणटा कमिटी कडेन ही आमची जमीन कोणाक दिवपाची जी आमकां आमच्या जाणट्यांनी पळोवनी राखण करून आमकां जमीन दवरलेली आसा तेजेरूच आमी ते दवरप आनी तेजेर आमी आमचे जे कोणाचे फाल्यां कितें वायट बरें जातलें. आतां आमचे सपोज आमी मुसोलिनीन आमी भट व्हरतात आनी कितें करतात ते मयत व्हरून ते करतात तेका स्वताचे पयशे घालून आमी करतात. तर कमिटी काय तेका पयशे ते दिना आनी थंय लाकडां हाडून उडयता पूण तेका ते कितले लाकडाचे पयशे फारीक करचे पडटा. तर ही तर आमी तर दिले जाल्यार आमकां म्हापशेकारांक कितें फायदो आसा आनी एक सिटीजन कितें फायदो आसा. तेन्ना इतलें हांव मागता एक कमिटी तेचेर कितें लक्ष घालचें आनी तेजें काम बांदकाम केलां तेका स्टॉप करून कितें तरी तेजें सोल्युशन काडून मागीर ते भाड्याक दिवचें. आनी एक म्हाजें काल एकट्यान म्हाका फोन करून सांगलेलो की तेणें हितून मुन्सिपाल्टीन इन्क्वायरी केल्ली पण तेका आजून थंयसर हें मेळोंक ना म्हणून कन्स्ट्रक्शन हेका लायसन दिवंक ना तेंच्यान मुन्सिपाल्टी. तो एक म्हाजो मुद्दा ते करिनासतना तेका मेळनासतना तेणें काम सुरू कशें केलें थंयसर आनी आमी कितें मागीत जाल्यार आमकां तुमी सगळे डॉक्युमेंट हाड म्हणटा पयले हां नाचयता हे हाड ते हाड करून आनी तेका तुमी काल ती पयरची गजाल सांगता. पयर म्हाका एकटो फोन करून सांगलो बरो मनीस तो ताणें म्हाका तेजो न्यूज पळयल्लो ताणें अरे अशें अशें म्हाका म्हणलो मातशें आपणें म्हणलें इन्क्वायरी काडल्या की तेका म्हणलो आजून मुन्सिपाल्टीन हें दिवंक ना लायसन दिवंक ना आजून हें करून. मागीर आतां हें करिनासतना तो कशें करता म्हणजे खंयच्या बेजिकाचेर येदी व्हडली तो शेड JCB बी घालून काम करता भितर. येदी व्हडली मुसोंडी ही म्हापश्यान आनी खंयसरूच तुका येदी व्हडलो जागो मेळचो ना. हे मुसोंडेक आमची मुसोंडी आसा हो जागो खंयसरूच ना. पण ही कितें करता हेंच्यांनी केला ही आपली प्रॉपर्टी कशी एका तेका काडून दिल्यार तुमची प्रॉपर्टी न्ही हांव सांगता परत हेंकां कमिटीक ही लोकांची प्रॉपर्टी सगळ्यांची. तेन्ना तुमी कितें हेजेर तो पयलीं निर्णय घ्या नाल्यार आमकां फुडें एक्शन घेवचें पडटलें. मागीर म्हणूं नाकात की हेणें आमकां तशें केलें म्हणून. हांव हेंकां सुचना दिता की कमिटीन बसचें आनी कितें तो निर्णय घेवचो म्हणून हेजे वयलो.